प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवेस्वोर 11 वळ 19 ते 27. आनीक जायतीं जुदेकारां मार्ताक आनी मारयेक ताच्या बाबा पासत पाचारूंक आयलीं. जेजू येता म्हूण आयकून मार्ता ताका मेळूंक गेली, पूण मारिया घरांत बसून रावली. मार्तान जेजूक म्हणलें, सोम्या, तूं हांगासर आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो. आनी अजून पर्यान तूं देवा लागीं मागशी तितलेंय देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणो. जेजून तिका म्हणलें, तुजो भाव नव्यान जिवो जातलो. मार्तान ताका म्हणलें, तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवंतपणाच्या सुमयार नव्यान जिवंत जातलो म्हूण हांव जाणो. जेजून तिका पोतीपाल केलो, पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत हांवूच. जीं कोण म्हजेर बाबा दवरतात तीं मेलीं जाल्यार जिवीं आसतलीं, आनी जीं कोण जिवीं आसात आनी म्हजेर बाबा दवरतात तीं सासणाक मरचीं नात. हो भावार्थ आसा मू तुका? तिणें ताका म्हणलें, हय सोम्या, संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तो तूंच म्हूण म्हाका भावार्थ आसा. देवाचें उतर हें देवाचो व्हड उपकार.